हांव नंदू चंद्रकांत नायक, रावता खांडोळा, बेतकी खांडोळा जिल्हा पंचायतीच्या निवडणुकेत हांव उबो रावल्लो आसा. आनी उबो रावपा फाटल्यान कारण इतलेंच आसा की आमचो स्थानीक उमेदवार जाय ह्या निवडणुकेन असो सगल्यांचो सूर आशिल्लो. पूण आज वेगवेगळ्या पक्षांनी वेगवेगळे उमेदवार दवरलेले आसा. पूण हांव स्वतंत्र लढटा इतल्याच खातीर की स्वतंत्र लढपाच्या फाटल्यान एक भुमिका आसता. जे ज्वलंत विशय आसा ते विशय तांचे कडेन पावोवपाचो एक प्रयत्न आसता आनी हे प्रयत्न हांव येणाऱ्या निवडणुकेत विजयी जाल्या नंतर निश्चितपणान पावयतलो. दुसरें म्हटल्यार स्वतंत्र उमेदवाराक एक निश्चितपणान एक उर्बा आसता की काम करपाची, आनी तें काम कशें करप हें वेगवेगळ्या स्तरांचेर गेल्या नंतर कळटा. कांय राजकीय पक्षांचें फाटबळ घेतल्या नंतर दुसरो राजकीय पक्ष विरोधक म्हणून आसता आनी विरोधकांचें एकामेकाचें आयकुचें पडटा. पूण हांव अशा पद्दतीन वतलो की स्वतंत्र विचार आनी स्वतंत्र विचारसरणी घेवन ज्या ज्या पद्दतीन ज्या ज्या गोश्टींक विरोध करपाचो आसा ते हांव विरोध करतलो, ज्या ज्या गोश्टींक सहकार्य करपाचें आसा त्या गोश्टींक हांव सहकार्य करतलो.